रस्ते म्हणशीत जाल्यार आयज आख्यान हॉट इश्यू जाल्लो आसा आनी आरपोरा नागवान म्हणशीत जाल्यार सारके रस्त्यांची दुर्दशा जाल्ली आसा आनी हेका कारणीभूत जावन आसा एक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी दुसरें जावन आसा PWD डिपार्टमेंट. सो हांव मागता दोनूय डिपार्टमेंटा कडेन, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तर म्हणटले आपले जॉब जालो, आपल्यान डिगिंग करून आपले कितें आहा तें इन्स्टॉल करपाचे आहा ती केबलिंग केलें म्हणून, पूण आयज PWDचें हें काम जावन आसा आनी हांव मागता तेंचे कडेन तेंच्यांनी हें जे पॉटहोल्स जाल्ले आसा ते डिगिंगाक लागून सो ते तेंच्यांनी रिस्टोर करचे म्हणून. कित्याक आयज हांव पळयता आमी कॉन्स्टंट फॉलोअप करता आमचे JEE कडेन, पण खंयसर तरी आमकां तेंचो सपोर्ट मेळना सारको जाय तसो. आतां सब स्टेशन अप टू ड्रीम सर्कल अप टू आमचो आरपोरा हेल्थ सेंटर कडेन टोटली डिगिंग करून तेंच्यांनी असो रस्तो जाल्लो आहा, लोक आपलो जीव मुठीन घेवन भोंवता. सेम वे जाल्ले आसा हांगासर आमचो सेंट सेबेस्टियन चॅपल अप टू हेजे कडेन पासून नितीन शिरोडकराच्या घरा कडेन पासून. सो खंयसर तरी PWD जो आमचो नेवो मंत्री जाल्लो आसा बाब दिगंबर कामत हेजे कडेन बरें एक्सपिरियन्स आसा. सो तेणीन खंयसर तरी लक्ष घालचें आनी तेज्या ऑफिशियल्सांक फिल्डार धाडून हें मातशें काम करून घेवचें अशी म्हाजी विनंती तेका. जर PWD काम करिना जाल्यार तुमचे स्टेप कितें आसतले? जरी तर PWD काम करिना हांव तुमकां तुमच्या माध्यमांतसून तुमकां PWDक सांगूंक सोदतां, आयज आमकां कंटिन्युअस सगळ्या लोकांचे क्रिटिसायज करता आमकां लोक, सगळ्या ग्रुप्सांचेर क्रिटिसायज करता, जावं पर्सनली मेळत जाल्यार आमकां हें करता. कित्याक आमचे लोक ते, कित्याक आमकां आमच्या लोकांचो इंट्रस्ट पळोवपाक जाय. आनी जरी तर ही PWD ऑफिस ह्या 8 दिसां भितर काम करिना जाल्यार ज्या भाशेन कालच्या विकान कालागूट पंचायतीन ते फुल बॉडी गेल्ली पळय सेम वे, पण वयताना आमी आमची बॉडीच वयची ना. आख्खे आरपोरा नागवेचे लोक त्यांच्या ऑफिसान वचोन तेंचे कडेन अश्युरन्स घेतले ती करता काय ना पळय ते, आनी तेंच्यांनी जर करिना जाल्यार फुडलें कितें करपाचें आमी जाय जाल्यार तुका रस्ता सुद्दां करून उडयतले. कित्याक खरेंच लोक विटले हांगासर, कित्याक खरेंच लोकांक प्रॉब्लेम जाता. सो खंयसर तरी ऑनरेबल PWD मिनिस्टरान हेजेर लक्ष घालचें आनी हें कशें करून काम करून घेवचें.